हय, आज आमकां एक फोन येयलो की हिंगा पुलीस एक बस येयली आनी क्लिनींग करता म्हण तुमची स्पॉट हांगा क्लिनींग करता. हिंग क्लीन केला. आमी पयले सावन म्हणटाय की हे हो जागो हेल्था आसा न्ही, health department, only for health department. कित्याक कोण तें डोनेट केलां आनी मेलो म्हणटा ते हेल्था डिपार्टमेंटाक कितें लॅब काय न्ही. आतां कोवीड हें जाला, पॅन्डेमीक, हें सारको रे मरे. हें सारको तुमी कोवीड पेशंटाक और आतां आनी थर्ड वेव येवा, ते थर्ड वेवा तुमी रेडी रावाय. हें सारको न्हू. पूण पुलीस दिना काय कित्याक? आतां आमी आयकिल्ले ते भाशेन आतां बोवाळ जाल्ली आय आर बी दिताय म्हूण. आतां आमी आयकिल्ले ते भाशेन हेणी आय आर बी टू मायणा कुडतरी पुलीस स्टेशन दिताय म्हूण. मायणा कुडतरी पुलिशीन दिला जाल्यार पंचायता कडोवपा जाय. आमकां कांय चुका आहाय खबर ना. हिंग येता कोण साफ करता, हें साफ कोताय जाल्यार पासून मायणा कुडतरी कोताय आमकां सांग न्ही. आमी fully objection for police station. आमी हेल्थाक सपोर्ट करताय. पुलीस ही हांगा झाडां आमकां लोकलान सांगिलां, हिंगा पुलीस येयल्ले म्हूण आनी बस घेवन येयले म्हूण आनी कोटा आयचो बस घेवन येयले ते कोटा पाट आहा हिंगा. झाडां कोणी मारली? झाडां पुलीस येवन मारले अशी. हेजेर कोणू क्लॅरिटी दिवपा तयार ना. बाबा, एग्जॅक्टली ह्या लुगाराचेर कितें करूंक सोदता गव्हर्मेंट, तेजी क्लॅरिटी ना. सो आमगे डिमांड कितें, जेन्ना ग्रामसभान दोन पार्टी, not एक पार्टी, दोन पार्टी ओपोज केलां की आमकां हिंगा आय आर बी कॅम्प नाका, जाल्यार government should not continue anything आनी मुखार कांय व्हरों शिरपणा न्ही. That they should first of all take the confidence of the panchayat आनी मागीर तेजें कितें जाल्यार करपा जाय न्हू. कित्याक हो जागा गव्हर्मेंटान न्ही, हो एक गोंयकारान दिल्लो गोंयचे सेवे पासत. तेजेर तुमी 1 लाख स्क्वेअर मिटराचे तुमी हेका दिवपाक, ताका दिवपाक तुमकां अधिकारू ना तेजेर. This is against to the spirit of law. सरपंचाची मात भाशा ऐकल्यार मातशी वेगळीच. आतां तुमी चोवपाक गेल्यार मरे, ती तुगे झाड कितें रोयल्या भाशेन दिसता तिका, कळ्ळें तुका न्ही? आतां तिका आतां चोयल्यार ती झाडां कितें रोयल्या भाशेन चोता ना, कुठे तेणी मारून कुठे तिंगा झाड रोयल्या आसतली. तुवें पळयलां, तुवें रोयलां ती? रोयल्या. मातशें दाखोवपाक शकता तूं आतां? आतां तुमच्या बरोसा न्ही, पास पडटा, पास पडटा. ना, तूं दाखोवपाक शकता आतां, रोयलां काय ना ती झाड? प्रुडंटा खातीर भीमा पाटील.